हांव यूएसए येयल्लो. म्हागें नांव मिरांशा नायक. हांवें जुझे फिल्म केलां आनी आनी न्यू कोंकणी फिल्म म्हागेलें पोस्ट प्रोडक्शनाक आहा. वाट म्हूण एक मराठी फिल्म केलें आहा. सो जुझेक म्हागे खूब एवॉर्ड मेळ्ळ्या. म्हागे फिल्म बाजाराक वर्क इन प्रोग्रेसाक सिलेक्ट जाल्लें. म्हाका रिसंटली गोवा स्टेट फेस्टिवलाक 14 अवॉर्ड मेळ्ळ्यात. आनी आतां जेन्ना फिल्म फायनान्साची स्कीम आवट जाल्ली आनी तेजी ग्रेडींग जाल्लें, तेतून म्हाका सी ग्रेड मेळ्ळें. तेजेर हांव खूब अनहॅप्पी आसलो. सो हांव मागीर एवॉर्ड बिवॉर्ड घेवन हांव तेंकां येयल्लो की म्हाका जे फिल्माक अवॉर्ड मेळटात आनी तेच फिल्माक तर सी ग्रेड मेळटा आनी भायर म्हाका अशे अशे रिव्यू मेळ्ळा, हॉलिवूड रिपोर्टर, स्क्रीन डेली, सिने युरोपा, हेंच्यान सगळ्यांनी इतले पॉजिटीव म्हाका रिव्यू हे घातलात. आनी तेजे उपरांत मागीर गोंया येवन, आनी अशें ना की म्हागे फिल्माक बजटूय कमी आहा, जेन्ना गोंयाक येवन म्हागे फिल्म फायनान्साची स्किमाक हें येता तेन्ना म्हाका सी ग्रेड मेळटा म्हूण I was very unhappy. पूण आतां हांव हांगा येवन युएसए येवन मृणाला कडेन पर्सनली मेळोन उलयलो. तेणें म्हाका सांगलां की हें ज्युरीचें डिसिजन आसलें, तुमी एक लेटर करात आनी ती आमगेली फिल्म री इवेल्युएट करतली. सो एंड म्हाका जे भशेन सांगलां ते भशेन म्हाका खूब विस्वास बसला की ते अशें करता म्हणून, आनी I hope ते करतात करतली. अदरवायज जातली हें की म्हाका फुडें अशें ना की म्हाका यूएसए लागून हांव फिल्म करता ना कोणा लागून फिल्म करता म्हणून. हांवें सो फार 6 कोटी मोडल्यात फिल्म काडून, 2 शॉर्ट फिल्म केला, 3 फिचर फिल्म केला, मुखारूय करतलो. म्हाका कोणागे सपोर्ट आसा ना तें हें ना, पूण एक सगळ्यांनी जेन्ना सपोर्ट केलो, गोंयकारान सपोर्ट केलो, यूएसजीन सपोर्ट केलो, जाल्यार आमकां एक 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 इम्पेटस मेळटा की फुडें अशेंच वचपाचें म्हणून. सो होपफुली म्हागे हें सगळी आतां तेणी जें म्हाका अश्योरन्स दिला ती करतली आनी I am hoping for the best. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.